जय श्रीराम जय गोमाता सगळ्यांक. आयज आमचे फायनली जेवण इल्लें आसा. खूब दीस जाल्ले आमकां जेवण कोणे तरी एक्चुअली डोनेट केल्ले, बट आमकां दवरपाक जागो नाशिल्लो. सो आयज आमी कोणा कडेन तरी उलयला आनी तेंच्यांनी आपलो जागो आमकां दिता हांगा जेवण करपाक स्पेशली. सो सद्याक जे पेरेन गौशाळा बांदून जायना ते पेर आमी रोडार जी गायो भोंवतात आनी नंदी महाराज जे भोंवतात तेंची सेवा आमी रोडार करतले आनी तेंकां उदकाची सुद्दां वेवस्था करून दितले. आनीक गौशाळा बांदपाक तुमचो सगळ्यांचो साथ जाय पडटलो. आतां जितले आमचे कडेन जाता तितले आमी कितें डोनेशन कलेक्ट केला तितून आमी सगळे कार्य करता. बट इन फ्युचर जेन्ना गौशाळा बांदतले सगळ्यांचो साथ जाय पडटलो. जय श्रीराम जय गोमाता. सद्याक आमी 11 साक आमच्या जाग्यार हाडलेले आसा, मेरशे पावल्ले आसा. सो आनिकूय साक आसा ते गौशाळेन आसा. सद्याक हे सगळें जेवण गोमंतक गौशाळाचेर आमकां मेवलां. कमलाकांत तारीची सर आसा तांच्यांनी आमकां सगळें डोनेट केल्लें आसा. सो जितले रोडार गायो नंदी महाराज भोंवतात तेंकां आमी एज ऑफ नाव आमी तेंकां जेवण घालतले. जे पेरेन गौशाळा बांदूंक जायना ते पेरेन आमी म्हटलेलें की रोडार जे भोंवतात तेंकां सेवा करतले. सो ही सेवा आतां चालू आसा आनी आयच्यान जेवण आमी तेंकां घालतले. आनी आमकां जाय टीम, आमकां जायते लोक फोन मारून म्हणटात, मॅसेजीस करतात की बरें काम करता आमकांय खबर आसा. बट आमकां जाय तुमच्या सायडीच्यान सपोर्ट. एकटोच मनीस सगळें सांबाळून पावसना. जेवणूय घालता, ऑर्डरी करता, सगळे टीम वर्कूय करता. 90 दिसान गौशाळा बांदपाचे संकल्पय घेतला, तिचेरूय काम करचें पडटा. सो आमकां तुमचो सपोर्ट जाय पडटलो. सगळ्यांक ऑन ग्रावंड काम करपी आमकां भुरगे जाय. सो जॉयंट टीम काल भैरव गोवा येता ते 90 दिसाचे भितर सगळ्या जाणांक मेळोन कितें तरी बरें करुया आनी गोमातेक नंदी महाराजा एक बरें घर बांदून दिवया. सो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय पडटलो आमकां. सो आयज आमी एकटोच हांव इतलें काम करतालो, हालत जाली म्हजी इतलें वतान काम करप आनी वयल्यान काय म्हणल्यार कोणाचो सपोर्ट ना, कांय ना. सगळे जाग्याच्या हांवें ऑर्डर प्लेस करप सगळे एकट्या कडेन जायना, सगळ्यांचो सपोर्ट जाय पडटलो. डिस्क्रिप्शनाक म्हजो हांव वॉट्सॅप नंबर दितलो, तुमी म्हाका टॅक्स्ट करा पर्सनली आनी आमी तुमचे थिंगा येता एक दीस केन्ना बेठक घेवया आनी कितें तरी बरें करुया. जय श्रीराम जय गोवा.